घेवन कुर्सचे करुवेन नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्देस जाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही फावज जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागतां. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आणि आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 10 verse 14. उतार आमकां देवाचे म्हणटा पूण तूं खरेंच पळयताय कश्ट आनी दूख तुज्या हातान घेवच्या तूं ती देखताय. परतून पळया पूण तूं खरेंच पळयताय कश्ट आनी दूख तुज्या हातान घेवच्या तूं ती देखताय. निराधारी तुजेर पातयेला अनाथांचो आसरो तूं एकलोस. परतून पळय आमच्या मगाच्यान आपूर बायन आमकां किर्तनकार म्हणटा की ह्या सुवातेर पळया पूण तूं खरेंच पळयताय कश्ट दूख तुज्या हातान घेवच्याक तूं ती देखताय. ती तूं देखता. तूं खरेंच पळोवन आसाय हर एक मनशाचे कश्ट दूख तुज्या हातान घेवच्याक आनी तूं देखताय. तूं देखताय हर सकाळी हर घडये तूं देखताय. परतून म्हणटा की निराधारी तुजेर पातयेला अनाथाचो आसरो तूं एकलोस. अनाथाचो आसरो तूं एकलोस. आज हांव अनाथ जावला जावफ्रो आमचेर घरदार आसा पयशे आसा जावफ्रो आमचेर म्हाकाच म्हणल्यार म्हजी भुरगीं आसात बायल आसा घोव आसा सगळें आसा जाल्यार अनेक फिलींग भितरल्यान एक सुरपण हांव एकलोस आसा हांव अनाथ. आनी पुढे केन्ना कश्ट येयले तेन्ना हांव अनाथ म्हूण म्हाका भोगता. केन्ना पिडा म्हज्या जैत व्हरता आसतना हॉस्पिटलांत हांतरुणार आसता आसतना हर एक घडी ती कांतवणी आमकां भोगता. कोणूच ना हांगा म्हणटा की आमकां देवाची उता अनाथांचो आसरो तूं जावन आसाय. अनाथाचो आसरो तूं एकलोस सोम्या एकलोस अनाथाचो आसरो तूं जावन आसाय. वही म्हज्या मगाच्यान त्या खातीर आमकां उतार म्हणटा की पळया Psalm chapter 9 verse 18 म्हणटा की कित्याक गरजेवंताक तो सासणाक विसारना. काल एक भावान इज्रायल थावन म्हाका फोन करून ताणें ताची एक भोव आपुरबायेची एक टेस्टमनी 25 वर्साचो भुरगो आय थिंक ताची टेस्टमनी आयकाय तुमी. भोव आपुरबायेन सगळी ताणें ताची टेस्टमनी भोव आपुरबायेन सुठायन म्हज्या लागीं उलय लागलो आनी म्हणलो ब्रदर हांव वेट करनासलो म्हजी टेस्टमनी तुज्याच लागीं दिजे म्हणून.
प्लस म्हाका उलोवंक तितलें म्हणजे इतलें एक्सप्लेन करूंक जायना जाल्यारय केदार शिकवण्याच्या वेळा तूं ही टेस्टमनी सांग. ब्रदर, हांव कश्टाची जिवी जियोन आसलो. गांवांत हे उदरगते पावचे म्हूण जायते चिंतले, कितेंय केल्यारय म्हाका वाट मेळोंक ना आनी कितें करचें म्हूण कळ्ळें. सगळ्यांनी म्हाका सोडल्या बरी, कोणूच म्हज्या सांगाता नासलो. दुबळी कांय म्हजे जैत वर नासली. दुबळे कुटाम आमचे कश्टावर कश्ट हर एक दिसा आमचे जैत वर ते आसले. तसल्या परिस्थितींत हांवें हर एक तुमचे मागणे आमकां मेळ्ळे. हर दीस तुमचे मागणे आयकूच, हर एक उत्तेजनाची उतरां कश्टाच्या काळजाक, दुखेस्त काळजाक आनी निरासपणाच्या काळजाक एक उतरां मेळटा आसतना म्हज्या जीव आयिल्ल्या बरी जाताले. सगळ्या वायटाक हांवें पाठ केले. हांव आनी म्हजो इश्ट खंय गांवांत तुमच्या मागणे आसा थंय धांवून येताले हांव. देव आमकां एक वाट दाखोवन दी, देव आमकां वाट दाखोवन दी. भिकार कट्टा आयल्या आमी, विटला आयल्या आनी खंय खंय मागणे चलता थंय सगळे आमी आयल्या आनी आराधनांत जिवंत जेजूक विस्वासान मागतले हांव आनी जितले वर्ड ऑफ गॉड मेळटा बरोवन घेतले हांव. कित्याक म्हळ्यार एक वर्ड ऑफ गॉड आमच्या काळजाक तोपल्या बरी जातले. आमची मनां, खंतिश्ट मनां, कावजणीची मनां सगळे दादूशी जातली आमकां. ब्रदर, कोणीय म्हाका एकल्यान कश्टाच्या कोणूच ना म्हणल्यार एका वैयक्तीक देव आपल्या दुता मुखांतर म्हाका असो पावलो की कोणे एकल्या म्हाका इज्रायलाची विजा धाडली. ब्रदर, हर एक इंटरव्यूच्या म्हाका कांय हरशी भिरांत आसली की बट स्मूथली म्हजी इंटरव्यू गेली. हांव थंय रावन मागतलो. कित्याक Psalm 46:7 दळबराचो सर्वेस्पर म्हजे सवय आसा, जाकोबाचो देव मुचे कोटे. दळबराचो सर्वेस्पर म्हजे सवय आसा, जाकोबाचो देव मुचे कोटे. दळबराचो सर्वेस्पर म्हजे सवय आसा, जाकोबाचो देव मुचे कोटे. कित्याक गरजे वता तो सासना विसरना, दुबळ्या तुजो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. कित्याक गरजे वता तो सासना विसरना, दुबळ्या दगडाचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. हर एक घडी हर एक वर्ड ऑफ गॉडचे लिस्ट चार्ट केला हांवें आनी म्हज्या इश्टान. म्हजो इश्ट बॅरीन गेलो, हांव इज्रायल येलो. दोगांय की आमच्या देवान, म्हज्या देवान वाट दाखयला. म्हज्या मोगाचे न्हू, हर एक दिसा आमच्या काळी जेजूच्या मोगान लासूंक जाय. हो म्हणटा की गरीबांतल्या गरीब परिस्थितीन देवान म्हाका उंच उबारले. कितले पटी हांव कश्टान अशें पडले, कोणूच नातल्या परिस्थितीन आमी आसले. हांवें सपनांत चिंतूं ना. आनी ज्या घरा हांव येवन पावलां, हांव इज्रायलान काम करच्या घरांत, तिच्या सांगता कोणूच रावनातले. कित्याक कठीण कश्टांनी ती पळयताली आनी कोणाकी रावूंक दिनातले. ती तसल्या परिस्थितीन हांव फोन एका सायडीक दवरतलो आनी बरें करून सम्या लेगीत मागतलो आनी म्हज्या कामांत देवाचे उतार नियाळ करतलो. आज हीच मॅडम म्हज्या इतल्या मोगार आसा की हे पुता बरी म्हाका पळयता आसा. हर एक देखतना कोणाकी जायनातले तिका आनी ती धांवडयताली आनी इरिटेशन जाताली. कोणाचे फोन उखलूंक दिनातली. आतां हांवें फोन सायलंट दवरना. सो फोन पळोवन म्हाका हाडून घे पुता धर म्हूण ती म्हाका दिता आसा. ब्रदर, हांवें चिंतूंक ना. देव विस्वासी आनी विस्वासी हर एक दिसा आज मात्र न्ही म्हज्या भयणीके बरी सैरी जिजून फावो केली. हर कश्ट जावन हर एक समस्येत देवाच्या उतरान आमकां वयर काडला. कोणे आमकां वयर काडला? देवाच्या उतरान. कोणे आमकां वयर काडला? देवाच्या उतरान. देवाचे उतार ह्या भावान कशें आपणान घेतले पळया. भावान देवाचे उतार बळवंत रितीन आपलो अनुभव करून घेतलो. एकच ताणें सांगलें, ह्या गरीबकायच्या परिस्थितीर, ह्या कश्टाच्या परिस्थितीर देवान मात्र म्हाका वाट दाखयचे शिवाय खंयच्याय व्यक्तीन खंयच्या मनशान जायना. तुजो भावार्थ पूर्ण देवतेन दवर देवच म्हाका वाट दाखयता म्हण चिंतलें वयस जाल्यार खंडीत जावं. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू, त्या खातीर Psalm chapter 10:14 म्हणटा की पूण तूं खरेंच पळयताय कश्ट आनी दूख तुज्या हातान घेवच्या तूं ती देखताय. तुज्या हातान घेवच्या ती देखताय. ह्या भुरग्याचे कश्ट दूख ते जेजून आपल्या हातान घेतले. मागीर म्हणटा की निराधारी तुजेर ही पातयेला, अनाथाचो आसरो तूं एकलोच जावन आसा. ह्या भुरग्याचो आसरो तो जेजूस जालो आनी प्रत्येक तरान ह्या भुरग्याक संपूर्ण सुटका लाभयली. पळय देवाची परतून Psalm 12:6 म्हणटा की सर्वेस्पराची उतरां परिशुद्ध उतरां 7 फावटी उज्यान घालून नितळ केल्या रुप्या सारकी जावन आसा.
परतून म्हणटा वर्स 7 तूं सर्वेस्पर आमकां सांबाळटलोय ह्या लोकांच्या हातांतली आमकां सदांकाल राखतलोय सदांकाल हर कश्टांत अनवरतावन दुखांतावन इरायतावन बेजारायतावन आमकां राखतलो सोमी सडवंदार जीव दातार तूं एकलो जावन आसाय म्हज्या मोगाचें त्या खातीर साम चॅप्टर 16 वर्स 5 ह्या सकाळीचे उतार देवाचे म्हणटागी किर्तनांत 16 वळी 5 म्हणटागी आयकया आपूर बायन सर्वेस्परा तुंस म्हजें दायज तुंस म्हजें पात्र तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट आज आमचें अदृश्ट वॉट एवर आमचें जिवीत जावं पडो म्हणटागी हमारा नशीब खराब है थोड्या फावटी म्हणटागी क्या काल सांगचें म्हजें नशीबच फुटलां हांगा म्हणटागी पळया किर्तनांत 16 वळी 5 म्हज्या मोगाचें आमचो रात दीस जिवीत चलोचो देवत आमच्या सांगात आसा जाल्यार नशीब नाही पळया म्हज्या मोगाचें सर्वेस्परा तुंस म्हजें दायज तुंस म्हजें पात्र तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत त्या खातीर हर एक देवान आमकां चलोवन व्हरची त्या खातीर चलोवन व्हरच्या देवा लागीं रावा परतून म्हणटा गे कित्याक हर सकाळी कित्याक हांव तुमच्या परतून उतार दवरता हर दिसा आमच्या मोगाचें आज देवाच्या उतरां बळवून जावन हर एक लोक टेस्टमेंट दिवन आसा ल्हान भुरगीं देवाच्या उतरां बळवून जावन कितें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करता आमची जीब जावंक जाय देवाच्या उतरां बळवून जाल्ली आमचे हर एक बायबल वर्ड्स आमच्या मतींत उरोवंक जाय कित्याक आखरी म्हज्या मोगाचें देवाचें उतर मात उरच्यात असलें जावन आसा परतून म्हणटा की पळय साम चॅप्टर 16 वर्स 8 किर्तनांत 16 वळी 8 पळया सर्वेस्पर हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता म्हज्या उजव्याक तो आसा खंय तो आसा खंय तो आसा खंय खंय सोदच्या तुज्या उजव्याक तो आसा आनी म्हणटा पुता खंयची वाट ना हीच वाट हाचेर चल तूं ह्या भुरग्यां इस्रायल वता चिंतले गी ना हे तरणाटो भुरगो तसो भावार्थ म्हणी पळयल्यार ताणें उसरता आसा ब्रदर जेजून म्हाका शिकयलें ब्रदर जेजून म्हाका शिकयलें ब्रदर जेजून म्हाका इंटरव्यू राखले ब्रदर जेजून म्हाका पयशे थंय राखले ब्रदर जेजून म्हाका कामां थंय राखले हर एक जेजू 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 जेजूच्या मोगान ताचे काळीज उलपातें आसा पळया हांगा म्हणटा की सर्वेस्पर हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता म्हज्या उजव्याक तो आसा हांव केदींच हालचो ना केदींच हाला नाकात म्हज्या मोगाचें केदींच खंय विसरूंक वचना खंयचे पिदीसपणाचे वस्तू कडेन न्हय जावं फुडें कितली गरीबकाय दी त्या गरीबकायेंत जेजू तुमकां उखलता जावं फुडें फाटले 2 वर्सां तुमच्या जिवितांत कश्ट आसा त्या कश्टा मध्ये येवकरीसनाचो जेजूस तुमकां वयर उबारता हर कश्टा मध्ये ती मोरी माय तुमच्या लागीं रात आनी दीस मागून आसतली त्या खातीर ह्या दिसांनी मोरयेचो तेस आमी सदांच करता आसतना ऑक्टोबर म्हयनो मोरयेक समर्पण करून दिल्लो जावन आसतना मागया आमी सगळ्या उण्यापणांतावन कश्टांतावन अस्कतकायेंतावन तसो जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभयतलो विस्वासान आयच्या दिसा ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा सोम्याच्या हातार आमची जिवीत समर्पण दिवया प्रत्येक जाण तोच आमकां राखतलो सांबाळटलो वायटांतावन विघ्नांतावन आमकां तो राखून व्हरतलो सांगात म्हणून म्हणया वेळार नांव तुजें मोग तुजो सोम्या नियाळटायच्या दिसा नांव तुजें सोम्या हांव वाखणटा सगळे म्हणया मोग तुजो सोम्या नांव तुजें सोम्या वैभव तुजो हांव सदांच गायता हालेलुया गावन हालेलुया हालेलुया मोग तुजो मोग नांव तुजें सोम्या मोग तुजो सोम्या हांव नियाळटा नांव तुजें सोम्या हांव वाखणटा मोग तुजो सोम्या नांव तुजें सोम्या ह्या सकाळीच्या वेळा म्हज्या मोगाच्या ह्या भावाची एक टेस्टमनी आयकव्या तशेंच
विल्मा ह्या भयणीचो भोवची क्रिटिकल कंडिशन ICUंत आसलो, कशें जेजून ताका बरेपण लाभून आज भलायकी दिल्या. जेजू ही भयण अर्घा दिवन आसा. ही दोनूय टेस्टिमनी आयकुया. तर जेजूक आज आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या व्हड उपकारा खातीर अर्घा आनी स्तुती भेटयता. आनी अर्घा दिता आसतना हर एक म्हज्या गरजेंत म्हजो देव म्हाका पावलो. आनी साम 9:18 बरयल्या प्रमाणे कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विचारना, दुबळ्या धाकट्यांचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. हांव कश्टांत आसल्या वेळार, समस्यांत आसल्या वेळार, अनवरांत आसल्या वेळार, कोणाचे आदार नासतना आसल्या वेळार देवाचेर आसले म्हजे बरवसो म्हज्या देवान व्यर्थ करूंक ना. आनी कांयच नासतना लॉसार आसल्या वेळार बऱ्या कामाक हांवें सप्टेंबर 2021 डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. आनी वर्ड ऑफ गॉड हांव आनी म्हजे घरची रिपीट करना आसल्या. आनी देवान म्हाका एका मनशा द्वारे इस्रायलाच्या कामाचे ऑफर दिले. सबार अडचणी आयली, देवाचेर बरवसो दवरलो. मोडांका वेलेन्सिया आनी विटला आसलेल्या नाईट प्रेयरांत बरेकन भाग घेतलो आनी भावार्थान मागलें. आनी ताचे सवय साम नंबर 16:5 रिपीट करनासलो. सर्वेस्पर तुंच मुझे दायज, तुंच मुझे पात्र, तुज्या हातांत आसा मुझे अदृश्ट. तशें आसता जून 2022 म्हाका कॉल आयले, तुजे पेपर्स रेडी आसा, इंटरव्यूक रेडी जा म्हणून. इंटरव्यू दिसा म्हज्या कॉलिगान दिल्ल्या एक रॉंग आन्सर न्हू. इंटरव्यू 5 मिनीट चलचे 20 मिनीट चल्ले. बरेकन आन्सर दिलो आनी फर्स्ट अटेम्प्टांत पास जालो. पुरा जालें. मागीर एअरपोर्टांत RT-PCR चॅकअप आसलें. सेम टायम म्हाका जोर, ताप आनी शेळ सुरू जालें. देवाचेर बरवसो दवरलो आनी टेस्ट दिलें. नेक्स्ट दिसा सकाळी म्हजे रिपोर्ट आयले. रिपोर्टांत सगळें नॉर्मल आसलें. फ्लायटांत बसतना देवा कडेन मागून चल्लो, देव बरें फॅमिली म्हाका फोव कर म्हणून. देवान तेय म्हाका फोव केलें. येदो व्हड अजाप केल्ल्या देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घां दितां. आनी हाच्या फाटल्यान साबार जाणांनी वावर केला. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचेर आनी तांच्या फॅमिलीचेर आनी तांच्या सर्व वावराचेर देवाची बेसांव मागता. दुसरी साक्ष म्हज्या भयणीक बरें सैरीक फोव केल्या देवाक हांव अर्घां दितां. ब्रदर प्रकाश, डिवायन मर्सी ग्रुप आनी आमच्या खातीर दीस रात मागच्या सर्वांचेर देवाची बेसांव मागता. थँक्यू जीजस, थँक्यू गॉड, थँक्यू ब्रदर प्रकाश अँड टीम. होसाना, होसाना, होसाना. म्हजें नांव विल्मा UAE तावन उलयतां. हांव म्हजे भोवतीची साक्ष दिवंक आशेतां. फाटल्या दिसांनी तो सडन हॉस्पिटलायज जाल्लो आनी ताचें कंडिशन मस्त क्रिटिकल आशिल्लें. ICUंत ताका दवरिल्लो. डॉक्टरान सगळें टेस्ट करून रिपोर्ट्स पळोवन रिपोर्ट्स कांय बरें ना. ब्रिदींग प्रॉब्लम आसा, लिव्हरांत प्रॉब्लम आसा, तशेंच ब्रेन स्वेलिंग आसा म्हणून सांगलें. आमी सगळें कांगाल जाल्या. पिटिशन घालून वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक सगळ्यांनी सुरू केलें. हाचे उपरांत देवाचे वर्ते आजाप म्हणलें बरी. परतून काडिल्ले टेस्ट रिपोर्ट सगळे ऑलमोस्ट नॉर्मल आयले. आतां तो बरो जावन घरा पाटी गेला आनी मुखारी ताची भलायकी बरी आसूं दी म्हणून हांव धन्या देवा लागीं मागतां. तशेंच म्हजी आनीक साक्ष जावन आसा. म्हज्या घोवाची सगळे डॉक्युमेंट्स आशिल्ली वॉलेट मिस जाल्ली. देवा कडेन मागून आजाप म्हणलें बरी ती पाटी मेळ्ळी. ह्या सर उपकारां खातीर हांव धन्या देवाक काळजां थावन उपकार बावडतां. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू, महिमा जेजू. आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया. 5 बसवणी आज सकाळच्या वेळार आमी उसारया आनी सांगाता म्हणून म्हणटा आसतना पयली बसवणी आयजाया चॅप्टर 65 वर्स 24. आयजाया म्हणल्यार इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 65 अविस्वर 26 वळी. जरम्या प्रवाद्या पुस्तकांत 30:1 वळी 25. कीर्तनांत 103 वळी 13. कीर्तनांत अविस्वर 2 वळी 8. कीर्तनांत वळी अविस्वर 9 वळी 18. सांगाता म्हणून आपुरब्यान उसार्याने म्हणया. आयजाया चॅप्टर 65 वर्स 24. ताणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितालो, ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो. जरम्या चॅप्टर 31 वर्स 25.
कित्याक थकलेल्यांक हांव नवें जिवन भरतलो आनी भागोवन गेल्ल्यांक हांव दादोशी करतलो. साम चॅप्टर 103 वर्स 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपल्या भियेतल्यांची दया करता. साम चॅप्टर 2 वर्स 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता, पृथ्वी शकनशक तुजे अधीन करता. साम चॅप्टर 9 वर्स 18. कित्याक गरजे वता तो ससनाक विसरना, दुबळ्या दगडांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. आज तुमचो भावार्थ भरवसो व्यर्थ जावचो ना. जेजू तुमच्या सांगात आसा, तो तुमच्या आदारा पावता. परत 2 टेस्टिमनी आमी ह्या वेळा आयकुया. हांव बंटवळतावन डोरीन उलयतां. म्हजो पूत गांवांत आसतना मिसाक आनी प्रवसनांतलो, म्हळ्यार पेस्तांचे अप्रूप मिसाक येतालो. मुखे दाळे मागून आसली मागण्याक आनी प्रबसनांतलो. हांवें पिटिशन केल्लें ब्रदर प्रकाशाक. तशें आतां दुबय गेल्या उपरांत काम मेळ्ळ्या उपरांत मिसाक आनी प्रयत्न आमकां मस्त व्हरतो संतोश. तुमी दिल्लें उतार हांव रिपीट करत आसली. धन्य देवाक अर्गां दिता. ही मेसेज दयेकर तुमींत ब्रदर सांगाजे म्हण म्हजी आशा जावन आसा. आतां बरो आसा तो, देव बरें करूं. हांव डोरीन बंटवळतान उलयतां. म्हज्या पुताक मार्चांत इंटरव्यू आशिल्ली, गेल्या त्या मार्चांत. एक हप्त्यान 3 इंटरव्यू आशिल्ले ताका. हांवें मागोवंक ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतार दिलें. आमी रिपीट करत आशिल्लीं हांव. तशें एक हप्त्यान 3 इंटरव्यून तो पास जालो. तशें काम मेळोंक विजा काडूंक इल्लें लेट जाता म्हूण सांगलें. तशें तो जुलायच्या 1 तारखेक भायर पावलो. बरें काम पुरो बरेंत आसा. देखून धन्य देवाक अर्गां दिता. दुसरी साक्स म्हज्या चेडवाची. ताका एग्जाम क्रीज म्हणून आसुल्लो जुनांत. तशें ताका कठीण दूख सुरू जाल्ली. डॉक्टरा कडेन सांगिल्ल्याक ताका किडनी स्टोन म्हणून सांगलें. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी देवाचें उतार दिलें. आमी तें रिपीट करत आसलीं. मागीर स्कॅन काडून पळयतना तें युरीन इन्फेक्शन म्हूण जालें. देखून धन्य देवाक अर्गां दिता. तशें तिसरी साक्स आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागोवंक सांगिल्लें. आमच्या कुटुंबांत मस्त बरेंपण आनी समाधानान आमी आसा. हांव मस्त बरेंपण आसा. देखून धन्य देवाक अर्गां दिता. येदें व्हडलें अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव अर्गां दिता. आनी हें मागणें चलोवन व्हरतल्या हर एकल्यांचेर देव भरपूर आशिर्वादां घालून दी. ताच्या कृपेन पवित्रत्म्यान भरोवन दी. तांकां बरी भलायकी लांब आवक देवाचें उतार संवसाराच्या कोणशा गोश्टींनी प्रगट करूंक कृपा दिवं दी म्हूण मागता. प्रीज द लॉर्ड. हालेलुया. पळय म्हज्या मगच्यान बरवशाची थोडी प्रॉमिस सुत्रां आमी आपूर भायर नोट करून घे आनी बरोवन घे आयच्या दिसा. जरमे चॅप्टर 31 वर्स 25. जरमे प्रवाद्या पुस्तकांत 20:30 वळी 25 म्हणटा, कित्याक थकलेल्यांक हांव नव्या जीवन भरतलो आनी भागवून गेल्ल्यांक हांव दादोशी करतलो. पळया उतार, कित्याक थकलेल्यांक हांव नवें जीवन भरतलो. नवें जीवन हांव भरतलो आनी भागवून गेल्ल्यांक हांव दादोशी करतलो. हे 4 टेस्टिमनी तुमी आयकल्यात. आज त्याच तुमी दादोशी केले. तसो जेजू म्हाकाय तुकाय हर एकलांक हर दिसा दादोशी करता. एक घडी पळया परतून म्हणटा की जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6. जेजून तांकां जाप दिली, हांवूच वाट सत जिवीत. म्हजे मार्फत गेल्ल्या शिवाय कोणाचे बापा सरशीन वचूंक जायना. हांगा पळया जिवीत जेजू जिवीत. ह्या संवसार आमकां आयला जिवीत दिवच्या खातीर. जिवीत आमी जियेचे म्हूण तो आयला. त्या जेजू म्हणटा हांव जियेता, ताका तुमी जियेया. हांगा म्हणटा पळया, कित्याक थकलेलो हांव नवें जीवन भरतलो. नवें जीवन हांगा जुवा प्रमाणे शुभ अर्थांत जेजू म्हणटा हांव जिवीत, हांव वाट, हांव सत. परतून पळया म्हज्या मगच्यानू. आनी म्हजे शिवाय गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानच बापा सरशी वचूंक जायना. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 9-19 पळया. आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचना, पूण तुमी म्हाका पळयतले. हांव जियेता देखून तुमी जियेता. हांव जियेता. जेजू जियेता जाल्यार आमच्या सांगाता आमी कोणा भियोंक जाय.
खंयच्या कश्टां दुखांक हिरारांक दुबळिकायक आमी आसकावच्यान बसूंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भुरग्याचें जिवीत एक दुबळ्या कुटुंबांत हांव आज त्याच भुरग्याचें जिवीत लाखांनी जोडच्यात असल्या परिस्थितींत 10,000 सांबाळांतल्या भुरग्याक लाखां वयर पाग जेजूच्या हातांत दिवंक शकता. उडास दवरा, उडास दवरा. तुम्ही चिंती नाकात. खंयच्याय सुवातेर युट्यूबार तुम्ही मागणी आयकता जांफ्रो नांस ना जावंक जायना म्हज्यान त्या स्टापार येवंक म्हणून ना. तुमची चिंता देवाचें न्हय, देवाची मांडावळ मांडावळ. ह्या भुरग्याचें जिवीत म्हाका ताची सुमार ताणें 25 मिनटां म्हाका शेअर केलें. म्हाका अपूर्व म्हाका आयकूं इतलें अपूर्वय जातालें. कित्याक म्हळ्यार हर वडीन तेजे जेजू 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 आनी ताचो भावार्थ फेथ, ताचोय भावार्थ जेजू. आनी ताणें कितली स्टोरी ताणें शेअर केली की कशें तेजे गांवांत जिवीत आसलें, कशें तो चलवालो, कशें तें जिवीत निरासपण जेजू. हांगा पळय जेजू म्हणटा जिवीत जिवीत. तेजो जेजू हांव जियेता तेका तुमी जियेचे, तुमी जियेचे. त्या खातीर जेजू जिया कोणा सांगता? जेजू सांगता जिया. देवाची उतरां सांगता जियेया. ते जिवे उतार, जीव दिवचे तसले उतार. आयकला मात्र पावना, रिपीट केला मात्र पावना. त्या उतरा प्रमाणे जियाचे म्हज्या मोगाचें जियेचे. ह्या भुरग्याच्या जिवितांत म्हणालो हांव आनी म्हजो इश्ट सगळ्या वायटाक आमी पाठ केले. जेजूच्या मोगार लासल्या आमी. जेजून आमकां सण घालूंक ना. जेजू आमी चिंतूंक की ना ब्रदर ड्रीम. पळय आमच्या मोगाचें न्हू परतून म्हणटा की आमकां 1 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 9 पळया. आमकां जिवीत लाभच्या खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारीक दान देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापो केलो. पळय परतून म्हणटा आमकां जिवीत लाभच्या खातीर तुका आनी म्हाका जिवीत लाभच्या खातीर देवान आपल्या पुता एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. कित्याक म्हाका आनी तुका जिवीत मेळच्या खातीर जिवीत. परतून पळय म्हज्या मोगाचें न्हू जॉन चॅप्टर 6 वर्स 63 पळय. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस कांयच उपकारना, कांयच उपकारना. कोणी म्हणटा तुज्या सांगता मरोंक तयार आसा जाल्यार थोड्या पटी बेश्ट आहे. म्हज्या मोगाचें एकलो मात्र म्हज्या आनी तुज्या मेला तो जसो जेजू. तसो जेजूक सोडून आमी खंयच्या खंयच्या सुवातेर पण सांगल्या उतराचेर पाती येता ओंगी. लास्ट एकल्यान कोणें हांव एक कन्वेन्शन गेल्ल्या वेळार एका भावान म्हाका शेअर केल्लें ब्रदर इतले आमी एका बसचेन खाताले हांव जेवतले हांव उठतले हांव बसतले हांव. आमचो बिजनेस भोव अपुरबायचो आसलो ब्रदर 1 करोडा वयर आज रिणार आसा. उठ्ठालोय ना, बसतलोय ना, बुजयल्लोय ना, दोळान दुका पुसलोय ना, कोणूच ना. हांव म्हजो जेजू आनी कोणूच ना. जाल्यार ह्या रिणांत आसल्यार म्हजो जेजून म्हाका आरोवन दवरले, उक्कन धरले ब्रदर. कित्याक म्हणल्यार इतली वर्ड ऑफ गॉडा आज हांवें बरोवन दवरलें. त्या वर्ड ऑफ गॉडा वयर हांव जियेतें आसा. कोणे पण रीण दिल्ल्याक आमी पुरो मिटींग घेतलें आनी सांगलें की हांव तुमचे पयशे फारीक करता. आज दुबळो जाला जांफ्रो जे कितें आतां आसलें त्यांच्या बिजनेस कितें विकला म्हाका 40 lakhs मेळटा आनी 60 lakhs हांव डेफिनेटली दिता. कित्याक हांव जियेतलो तुमचें रीण दिता पर्यां, तुमचें रीण दिता पर्यां हांव जियेतलो. ते सगळे रीण कर कशें तुका होप आसा. म्हाका म्हज्या देवाचेर पूर्ण भरवंसो आसा, पूर्ण वय म्हज्या मोगाचेर. आज थोड्या जाणांचो भावार्थ पळोवंक जाय आमी. त्या खातीर तुमी एकच भावार्थान दंडळूंक नजो. भावार्थान घट रावा. हांगा म्हणटा की पळय जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस कांयच उपकारना. परतून जिवीत जीव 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 परतून म्हणटा म्हज्या मोगाचें न्हू साम चॅप्टर 145 वर्स 14 आमकां म्हणटा की परतल्यांक सर्वेस पर आदर दिता, बागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता, नीट उबी करता. आयचे दिसा जिवीत दिवचो जेजू तुज्या सांगात आसा. आयज एक दीस भावार्थान घट राव, घट राव. खंयचे वस्तूचे न्ही जेजूची एक दीस तूं भावार्थ दवरून पळय. फाल्यां तोच भावार्थ तुका वाडयतलो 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 आनी 100% सगळ्या कश्टांतून जेजू तुका समस्येंतून सुटका सोडवून भाज्य वेला पळयतलो. तो तुज्या उजव्याक आसा, तो तुज्या लागीं आसा, तो तुका सांबाळटा, तो तुजो मोग करते आसा. कोणेंय सांडल्यार तो तुका सांडिना. त्या खातीर आज एक दीस पूर्ण भावार्थ जेजू लागीं दवर, पूर्ण खंडीत जावन तुज्या हर एक काळजेन तो निवारता. पण फाल्यां तो तुजो भावार्थ आणखी वाडटलो, आणखी वाडटलो, आणखी वाडटलो. मागीर तुज्या भावार्थाक कोणाच्यानच दंडळूंक जावचें ना.
एक पत आमचो हात आमच्या काळजात दवरया, दोळे आमचे दांबया. म्हज्या मगचे न्हू सलवण येवचे सहज, कश्ट येवचे सहज, दूख येवचे सहज, इराय बेजार येवचे सहज, आमचो फुडार अर्द्याक रावला सहज जावं फुरो जाल्यार हे रावल्या बरीत आसाना. जेजू तुज्या सांगात आसा, जेजू तुज्या लागीं आसा. जेजूच्या भोंवतणी हारियारीने लोक मुखल्यान फाटल्यान दाव्यान उजव्याक हारियारीने लोक जेजूचो फाटलाव धरून गेले. म्हज्या मगच्यो त्या जम्याची सकत लोकांनी अनुभव करून येतले. हांवें आनी तुवें त्याच जम्यांत आसा म्हण चिंत्या. हांव आनी तूं त्याच जम्यांत आसा तर जेजूची सकत आयचे जमे अनुभव करूंक म्हाका आयज जेजू आयसीयूंत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तोणीर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, काम नासतना कंगाल जावन कावची येवन घरांत बसून आसल्या, रिणाद्वारे सगळं देदस्पर जावन भरोसो तो नातल्या स्थितीर आसच्या आमच्या भाव भयणीची दाय दाखय जेजू. जेजू आज आमी तुशेले परतून मागता सुमया, कितलेय बडा काम ना, सलवालात ऋण तांच्या तकलेर आयला, सर्व सिगरेट वायट संवय तांच्या जिवितांत जैत वरते आसा, इराराय बेजाराय कावजणी अस्कत के तांच्या जिवितांत जैत वरते आसा. आज तूं जिवंक शिकयतालो जेजू जावन आसाय. जेजू आमचे दाय दाखय, वायट तो निवार, अस्कत के आमचे तान पयस कर. तुजे उतरच जिवे आनी क्रियात्मक. आज कोण ऑपरेशन आसा जेजूच्या आतां सरेंडर करा. तुम्ही इंटरव्यू वेते आसा, बरें काम तुमकां जेजू दिवं दी, बरो एम्प्लॉयर तुमकां जेजू दिवं दी. कित्याक हे सगळे प्रॉमिसेस कितें सांगले वर्ड ऑफ गॉड बरें करून बरोवन घेया आनी तोच जेजू तुमच्या आदारा पावतलो, राखतलो, सांबाळटलो. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचे न्हू प्रत्येक तर आमच्या गोल्डन जुबल्यो खातीर 50 वर्साच्या गोल्डन जुबल्यो खातीर एक आपुरबायेचें गायन कालच्या दिसा आमी रिलीज केला. आनी प्रत्येक तरान हे प्रवीण फेर्नांडीस इस्रायल उतरां म्हणटा ताळो उतरां दिल्ली लिरिक्स दिल्ले ताणें जावन आसा. साबार टायमात हांव तांकां साबार वर्सां वळखून आसा ताका, कित्याक म्हणल्यार ताणें जायती सॉंग्स गायनां काडलात, भक्ती गायनां आपुरबायेची भक्ती गायनां ताणें काडलात. प्रत्येक तरान म्हज्या मगचे न्हू ताका ताच्या कुटुंबाच्या सन्या खातीर मागया. एक नामान बरें तुमी मागले वय जाल्यार खंडीत जावं, कित्याक हर एक आमकां लास्ट मोमेंट तो म्हणा लागलो की ब्रदर आमच्या बॉम्बेच्या गोल्डन जुबले खातीर आज बॉम्बे थावन कितले स्वदेवाची उतार परगटणी जावन आसा. ह्या 50 वर्साच्या गोल्डन जुबले खातीर आमी कितें म्हणी करता, कित्याक आमच्याला बिलकुल टायम नासलो आनी आमी कितें म्हणी करता. आनी ताणें मुखेलपण घेवन उतरां घडये भितर दिवन सगळीं मांडो आमी कांयच इल्लेशें म्हणी करूं ना, सगळें ताणेंच केलां. त्या सुवातेर ताका काळजांतून देव बरें करूं म्हणया आनी ताच्या खातीर मागया आनी ताच्या कुटुंबा खातीर. तशेंच म्युजीक दिल्लो डॉल्विन कोळालगिरी ह्या भावाक हांव वळखता, कित्याक म्हळ्यार देव जायत्या टायमा पयलें हांव ताका मेळ्ळा आनी वळखून आसा. आनी हर एका वेळार भक्तीक कार्यांनी तो मुखेलपण घेवन हर एक दिसा सोम्याच्या राजान तोय भागीदार जावन आसा. ताच्या खातीर मागया जेजू ताका राखून सांबाळून दी, हर एका ताच्या कामान देवूच तांकां आदार दिवं दी. आनी हांच्या टिमान जायते बाबडेन काम केलां. विशेष रितीन सगळ्यांचे नांवां काडूंक जायना जाल्यार तुमचे विशेश मागता तसो जेजू तुमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. तसो जेजू तुमचो फुडार बांदून हाडून दी. कित्याक हांगा थोड्या तरणाटे चलयांनी चल्यांनी बऱ्या आपुरबायेन गायन केलां. तुमचे विशेष मागता. म्हज्या मगचे न्हू हें गायन आयकया आनी एकामेकाक धाडा. आनी बॉम्बे शाराच्या गोल्डन जुबल्यो सेलेब्रेशनाक बंगराळ्या वर्सांत तुमी जणिकली उल्हासान गितां गाया. तशेंच ह्या 22 तारखेर ह्या बंगराळ उत्सवांत तुमी जण एकले वत्तायचे आपोवणे तुमी भाग घेवंक जाय. आमचे कितल्यो फ्री टिकेट्यो आसात, येया घेया आनी जण एकले येया. परतून म्हणटा येया, एक दीस आमच्या सांगाता खर्च करा आनी आमच्या सांगाता न्ही जेजू सांगाता खर्च करा आनी तो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी भरतलो. तशेंच आज ब्रेस्तार जावन आसा, विशेष सांजेर मांडावळ आसा, सुकाय नासतना आज सांजेर येया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू 26, 24, 25, 26 3 दिसाच्यो बिकारना कडेन 3 दिसाची रिट्रीट आसतली, ओपन आउटरीच. तुमी जण एकले तुमच्या कुटुंबाक फ्रेंड्सांक इश्टांक एकामेकाक सांगा आनी जण एकले 3 दीस येया आनी सुमेची दैवीक सकत आमी जण एकले अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव मेंगलोरतोन उलयतां. जेजून केल्ल्या सर उपकारांक हांव अर्गां दिवंक आशेतां.
आमचो गरजागो बऱ्या तरेन आमच्या नांवार जाल्ल्या खातीर आनी तशेंच म्हजो भावाचो जागो आनी तशेंच म्हज्या मामाचो गरजागो बऱ्या तरेन विकून गेल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव बरें मागतां. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I love you, Jesus. I trust in you, Jesus. I glorify Jesus. I adore you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. हांव बोसुलतां ग्रेटा उलयतां. जेजून म्हाज्या जिवितान जायते बरेपण केला खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतल्यान नार्गां दितां. म्हाका हार्ट पंप लिकेज आसले. डॉक्टरान सांगले ओपन सर्जरी करीचे म्हणले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. म्हाका गितान 6:4 रिपीट करूं सांगले. हांव ते रिपीट करते आसली आनी ऑपरेशनाक वयच्या पयले ब्रदर प्रकाशान हांवें फोन केल्लो. म्हाका जकरिया 2:9 रिपीट करूं सांगले. हांवें आनी म्हज्या कुटुंबाच्यांनी रिपीट करते आसली आनी म्हजी ऑपरेशन बऱ्यान जालें. हांव जेजूक काळजांतल्यान नार्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तेंच्या टिमाच्यांनी मागला खातीर जेजू तांकां धाराळ आशिर्वाद घालून दी. जेजू तांकां राखोवन दी आनी बरी भलायकी दिवन दी म्हणून मागता. आर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. I want to give a testimony for my passport. My passport was kept pending for many months in the passport office. Even the procedure wasn't going further. Then I asked Brother Prakash to give me a verse. He gave me Psalm 91 verse 15 and Philippians 4 verse 16. I repeated it continuously. After few days, I received a message from the passport office that my passport has got printed and as dispatched. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I would also like to thank Brother Prakash and his team. हांव मराठीलेस भटकळतां उलयतां आनी म्हजी 2 साक्स दिवंक आसयतां. पयलें जावन आसा म्हज्या पुताची साक्स. म्हजो पूत आतां 10th आसा. तो इल्लोसो पळोवंक ल्हानशे दिसा आसलो. म्हजे लागीं सदांच येवन तो म्हाका सांगा आसलो, मम्मी हांव मस्त ल्हानशे दिसता आनी म्हजे सांगाता आसले भुरगे मस्त हायट आसा म्हणून. हांवें सांगलें ब्रदराक मेसेज घालता म्हूण. ब्रदराक हांवें मेसेज घायल्लें. ब्रदरान म्हाका देवाचें उतर दिल्लें. तें हांव आनी म्हजो पूत सदांच रिपीट करते आसलीं. आतां म्हजो पूत इल्लोसो हायट जाला. दुसरी साक्स जावन आसा म्हजी. म्हाका गळ्याक सिरे दुखा आसलें. हांवें मस्त वखद केलेरी म्हाका गूण जावना. हांवें ENT डॉक्टर दाखयलें आनी टॅबलेट्सां खायलीं पूण गूण जावंक ना. आमच्या गांवांत हांवें सर्जन डॉक्टरा दाखयलें. ताणें सांगलें तुका रगत आनी थायरॉयडाचें टेस्ट करूंक आसा म्हूण सांगलें. म्हजी रिपोर्ट 5 दिसां उपरांत येवचें आसलें. ते दळा हांवें ब्रदराक मेसेज घायलें. ब्रदरान म्हाका देवाचें उतर दिल्लें. तें हांव सदांच रिपीट करते आसलीं. 5 दिसां उपरांत म्हजो रिपोर्ट आयलो नॉर्मल म्हूण. देवाक हांव अर्गां दितां आनी म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा.